बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 13 तारीख, दीस शुक्रार, सद्याकाळाचो 5वो हप्तो. आज वर्ल्ड रेडिओ डे, जागतिक रेडिओ दीस. तशेंच भारतांत राष्ट्रीय स्त्रियांचो दीस आमी आचरण करता. मार्च 8 तारखेक जागतिक रितीन विश्व मट्टार स्त्रियांचो दीस, पूण आज भारतीय स्त्रियांचो दीस. आसो, आतां इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ दिला. सलमा उपरांत कशें एक आशिल्लो इस्रायल राष्ट्र 2 वांटे जाता. उत्तरेचो इस्रायल, दक्षिणेचो जुडा. हाचे विशयंत आपुरबायेचो नियाळ थंयसर आसा, तो तुमी आयकोनचो. आनी आतां हांगासर वांजेलांत आमी वांजेलाचेर नियाळ करया. कोंकणींत वांजेलाचेर आमी नियाळ करया. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 7, वळी 30 आनी 1 30 आनी 7 पर्यंत. जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेर मुखार सरन डेकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें एक हात दवरीचे म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली थिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दीस लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, एफाता, म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगनाये म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगनाय म्हणून तो फरमायतालो तितलें चड तीं गाजयत गेलीं आनी आयकल्लीं सर्व विस्मीत जावन म्हणटालीं, हाणें सगळें बरें केलें. बेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, आयचो वांजेल कसो आखेर जाता पळया. हाणें सगळें बरें केलें, बेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. एक सत्यवंत परगटणी, पॉवरफुल प्रोक्लेमेशन. पूण आयचो वांजेल केवळ कुडीच्या बोऱ्यापणा विशयन मात्र न्ही, कुडीच्या आजापा विशयन मात्र न्ही. बदलाक हो वांजेल एका आत्मीक समस्या विशयन, स्पिरिच्युअल क्रायसिस म्हणयात आमी, आनी आत्मीक भलायके पासून, अ स्पिरिच्युअल हिलिंग. आनी हाची दोनांची गरज आमकां हर एकल्याक क्रिस्तवांक आसा. जेजू केवळ कान उक्ते करूंक आयिल्लो न्ही, बगार तो आयिल्लो आमची काळजां उक्तीं करूंक. तो घट जाल्ली वा बांदून आसची जीब मात्र उक्तें करूंक वा सुटोवंक आयिल्लो न्ही, बदलाक तो आमची अंतस्करणां सुटोवंक आनी स्वतंत्र दिवंक तो आयिल्लो. तो केवळ आमच्या कुडीक भलायकी दिवंक आयिल्लो न्ही, बगार तो आयिल्लो आमचे आत्मे साल्वार करच्याक, आत्म्याकी भलायकी दिवचे खातीर. आनी त्या देखून हर एकल्याक आज तो म्हणटे आसा, एफाता, उक्तें जा. एफाता, बी ओपन्ड. आतां आयच्या वांजेलांत एक व्यक्ती आसा, बेऱ्या मोन्याक
वा एक बेरो आनी मोनो ताका कुडीन ऐकना. पूण आज आत्मीक रितीन आमी जायते मोने आसा वा बेरे आसा, तांकां कुडीन ऐकता बट तांकां काळजांत ऐकना. पळया देव कशें उलयता की म्हूण तो पवित्र पुस्तका मुखांतर उलयता, पवित्र सभे मुखांतर उलयता, अंतस्करणा मुखांतर उलयता, आवय बापूय मुखांतर उलयता, पाद्रपा मुखांतर उलयता, सन्निवेशा मुखांतर, गणिता मुखांतर, संदर्भा मुखांतर तो उलयता. पूण जायते जण ऐकनात जाल्यात. प्रवादी इजाया सांगता की दे हॅव इयर्स बट दे डू नॉट हियर. तांकां कान आसात पूण तांकां ऐकना. जेजू म्हणटा जे कोणाक कान आसूं दी वा कान आसात तो ऐको. मार्क 4:9. भोवन आनी भयणीनो, आज पळया आमकां जायतो आवाज ऐकते आसात, जायते थाळे आमकां ऐकते आसात. कोणाचे पुरा? सोशल मिडियाचे, वॉट्सॅपाचे, इंस्टाग्रामाचे, युट्यूबाचे, तशेंच न्यूजाचे, मनोरंजनाचे, आमच्या इश्टांचे, ट्रेंड्सांचे. पूण देवाचो ताळो आमकां ऐकतेत ना. आमी जे कितें सोशल इन्फ्लुएन्सर सांगतात तें आयकता, पूण जेजू कितें सांगता तें आमी आयकना. आमचे आतांचे लेटेस्ट रिल्स आमकां कळीत आसात, पूण बायबला विशयंत आमकां कळीत ना. आमकां जायत्यो संगती कळीत आसात, आमकां जायतें इन्फॉर्मेशन आसा, पूण जिवितांत ट्रान्सफॉर्मेशन जाल्लें ना. हाका म्हणटात आत्मीक बेरेपण वा आत्मीक मोनेपण, द स्पिरिच्युअल डेफनेस. पवित्र सभेची शिकवणूक कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च सांगता मॅन हॅज ए हार्ट केपेबल ऑफ लिसनिंग टू गॉड. मनशांतय एक काळीज आसा आनी त्या काळजाक देवाक आयकूंची सकत आसा. पूण दुरादृश्टवशात वा आमचें एक अस्कतकाय वा आमचें एक उणेपण कितें गे म्हळ्यार आमची काळजां सक्कड बंद जाल्यात. आमची काळजां सक्कड बंद जाल्यांत. त्या देखून देवाक आयकूंक आमच्या काळजाक त्राण आसा जाल्यारय, सकत आसा जाल्यारय आयकना जाला. आतां वांजेल म्हणटा ह्या बेऱ्याक आनी मोन्याक जेजू कितें करता? जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी तिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. सो जेजून ताका कितें केलें? जम्या मदलो, लोकां मदलो काडून कुशीक व्हेलो. जेजस टूक हिम एसायड प्रायवेटली. म्हळ्यार जेजू ताका जम्या मदें वा सकडा मदें गूण करिना. तो त्या आवाजांतावन पयस व्हरता, थंयसराच्या डिस्ट्रॅक्शनांतावन पयस व्हरता, थंयसराच्या प्रेशरांतावन पयस व्हरता. तितलो लोकां जमो जेजू फाटल्यान येताना वेताना तुमकां कळीत आसा वा तुमी चिंतून समजूंक साध्य आसा थंयसर कितलो आवाज आसलो, कितलें डिस्ट्रॅक्शन आसलें म्हूण. कित्या खातीर जेजू अशें करता? कित्या खातीर म्हळ्यार कन्वर्शनाक सायलेन्साची गरज आसा. जिवीत रुपांतर जायचें जाल्यार, जिवीत बदल जाल्यार थंयसर खंडीत जावन मौनपणाची गरज आसा. हिलींग नीड्स इंटिमेसी. जेजू तावन बरेंपण जोडचें जाल्यार पयलें जेजूचो सांगात आमी सोदिचे. एनकावंटर नीड्स सॉलिट्यूड. आमी एका जम्यांत एका आमच्या काळजाक लागशिल्ल्या मनशाक भेटोवंक जायना. आमी भेटचे, त्या मनशा लागीं उलयचे जाल्यार थंयसर एकांतपण गरज आसा. आज आमकां कितें जाय? आमकां बेच्च्या ब्लेसिंग जायचे. बेच्च्या ब्लेसिंग म्हळ्यार रप्पा क्विक ब्लेसिंग जायचे. जिणी बदलूंक नाका पूण आमकां देवाची बेसांवां जायचे. मागणें नाका पूण आमकां आजाप जायचे. जिणी बदलूंक तयार ना पूण आमकां हिलींग जायचे. जेजू म्हणटा म्हजे सांगाता एकलो एक सुर्या सुवातेक ये. कम एलोन विथ मी फर्स्ट. वय कीर्तनकार म्हणटा पळया, बी स्टील अँड नो दॅट आय एम गॉड. शांत जा आनी हांव देव म्हूण वळखून घे.
आमचो आदलो पाप साहेब पापा बेनेडिक्ट सोळो म्हणटा, विदाउट सायलेन्स गॉड डिसअपियर्स फ्रॉम आवर लाईव्स. जर म्हज्या जिवितांत सायलेन्स ना, मौनपण सांबाळूंक म्हाका कळीत ना जाल्यार देव म्हज्या जिवितांत नपैंच जाता. नो सायलेन्स, नो लिसनिंग, नो कन्वर्शन. जर मौनपण ना, थंयसर आयकूंक अवकाश ना. जर आमी आयकना जाल्यार जिवितांत बदलावून येना. आतां जेजू कितें करता हांगा? जेजू ताच्या कानांनी आपली बोटां घालता आनी तिंपी काडून जिबेक लायता. सो जेजू ताची बोटां यूज करता. तो ताका आपडटा. तो ताच्या तिंपयेची उपयोग करता. कित्या खातीर म्हळ्यार देव आमच्या कुडी मुखांतर काम करता. गॉड वर्क्स थ्रू द बॉडी. म्हळ्यार सक्रामेंता मुखांतर, स्पर्श मुखांतर, बेसवा मुखांतर, संकेता मुखांतर तो आमकां यूज करता. वो तो आतां आमचे लागीं आपडटा, आमचे लागीं उलयता. आतां हांगासर आमकां बावतिस्माचो उडास हाडटा पळया. बावतिस्मांत कितें करता याजक? तो बाळशाची कान आपडटा, तोंड आपडटा आनी म्हणटा, एफाता, मे यू हियर द वर्ड ऑफ गॉड अँड प्रोक्लेम द फेथ. तूं देवाचें उतर आयको आनी तुजो भावार्थ परगट कर. हर एका बावतिस्मो घेतलेल्या क्रिस्तवाक मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, ही एक जबाबदारी आसा. हें एक कमांड दिल्लें आसा. मे यू हियर द वर्ड ऑफ गॉड अँड प्रोक्लेम द फेथ. आनी मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जायत्यांचें जिवीत म्हळ्यार असलें कमांड तांकां मेळोंकूच ना म्हणले बरी ती करतात. तांकां बावतिस्म दितना याजकान अशें तांकां आपडोंकूच ना, ही उतरां तांकां दिवंकूच सांगूंकूच नात म्हणले बरी जियेतात. पूण पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च सांगता, बॅप्टिझम ओपन्स द डोर टू दी अदर सॅक्रमेंट्स. बावतिस्माचो सक्रमेंत उरिल्ल्या सक्रमेंतांक एक बागेल जावन आसा. जर म्हाका बावतिस्म मेळोंक ना, उरले सक्रमेंत म्हाका मेळना. वय पूण कितलीं जाणां आमी हो सक्रमेंत आमच्या जिवितांत जियेता. कितले जण आमी तवळ तवळ कुमसार जाता. कितले जण आमी पवित्र येवकरिस्त कुरपेच्या त्या एका जिवितांत आमी सेवता. कितले जण आमी दिसपडते मागणें करता. आमकां बॅप्टिझम मेळ्ळा वय, पूण आमी एक्टिवेट जावना. तुमी मोबायलाक सीम मारतात. सीम मारल्या उपरांत तें एक्टिवेट जावंक वेळ लागता न्ही. तशेंच आमच्या जिवितांत बावतिस्म आसा, पूण कितल्या मापान तो एक्टिवेट केला तें आमी हर एकल्यांनी विचारचें जाल्लें सवाल. आतां वांजेल मुखारसून म्हणटा की जेजू सर्गाक दिश्ट लायता आनी सुस्कारता. जीजस सायड. जेजू सर्गाक दिश्ट लायता आनी सुस्कारता. म्हळ्यार हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगूंक आशेता की देव एक मोनो देव न्ही. गॉड इज नॉट कोल्ड. देव खंयी पयस आसचो देव न्ही. आनी देव आमचें कांय ताका पडून वचूंक ना म्हणून चिंचो देवी न्ही. ताका आमचे दूख समजता. तो आमच्या हर एकल्याचे वयर वा आमचे हर एकल्याचें जिवीत पळोवन सुस्कारता. कसलें जिवीत? आज मोडलेलीं कुटुंबां पळोवन, दिशा नासतना तेणे हेणे भोंवच्या वा देदेस्पोर जाल्ल्या युथांक पळोवन, विविध वायट सवयांक सांपडलेल्यांक पळोवन, भ्रश्टाचारांक वळख जाल्ल्या पळोवन, उलायवंजी पिदायवंदी जिवीत जियेतल्या वा डुप्लिसिटीचें जिवीत जियेतल्यांक पळोवन जेजू आज सुस्कारता. तुमकां कळीत आसा, लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता की जेजू जेरुजलेम शहर पळोवन रडलो. आनी आज आमचें हर एकल्याचें फातोर जाल्लें काळीज पळोवन जेजू रडते आसा. जेजू सुस्कारते आसा. पवित्र सभेची दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च म्हणटा, गॉड थर्स्ट फॉर मॅन्स रेस्पॉन्स. आमी हर एकल्यांनी ताच्या उल्याक पाळो दिवचे, ताका स्पंदन दिवचे म्हणून तो
राखोन आसा, तो थान येवन आसा, तो भुकेवन आसा. जेजू कुर्सार उमकळटनाय ताणें म्हणलेलीं उतरां म्हाका तान लागल्या. कसली तान? कुडीची तान? ताणें उदक जाय म्हणून विचारलेलें? न्हय. गॉड थर्स्ट फॉर मॅन्स रेस्पॉन्स. कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च 2560 ह्या एका नंबरार आमकां वाचूंक मेळटा. देव राखोन आसा, पूण देवाक जायते जाण आज इग्नोर करते आसात. तशें केलें जाल्यार आमी निजाकी दुर्भागी. आतां जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा एफाता, म्हळ्यार कितें? उक्तें जा, उक्तें जा. इल्लें इल्लें न्ही, वा थोड्या काळाक मात्र न्ही, वा इल्लें काण आयकूंक न्ही, बदलाक कंप्लीट, संपूर्ण रितीन उक्तें जावं. ओपन जायजे आस संपूर्ण रितीन. कालें पुरा म्हजें कान देवाचें उतर आयकुचे खातीर, म्हजें काळीज ताच्या कृपे खातीर, म्हजें जिवीत बदलावणे खातीर, म्हजे संवयो शिस्तेच्या जिविता खातीर आनी म्हजो फुडार देवाची खुशी करचे खातीर उक्तें जावंक आसा. न्हय जायगी नाका गे म्हूण, न्हय 50-50, न्हय अर्दें कुरें, बगार संपूर्ण मापान उक्तें जावंक आसा. जोम केल्ल्या उगडपणाचें ग्रंथ आमकां सांगता की बिहोल्ड आय स्टँड एट द डोर अँड नॉक. हांव तुमच्या दारार रावन टोकयते आसा, तुमी दार उक्तें करचे खातीर. जायते जाणां बागील उक्तें करनासतना वा देवान दिवचे ते ठोके आयकनासतना देवाक आज भायरच दवरला. ते देवाक आयतार दितात, पूण सोमार न्ही. म्हळ्यार आयतारा मात्र देव, उरल्या दिसांनी देव ना. आनी देव जाय जाल्यार नेक्स्ट आयतार. ताका मागणी दितात, पूण तांची जिणेरीत दिते नात. तांकां देवाक ती उतरां दिते आसात, पूण विधेयपण दिते नात. उतरां दिते आसात म्हळ्यार बरी बरी मागणी, त्या बुकांतली ह्या बुकांतली सगळी सांगते आसात म्हणा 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 म्हणून, पूण कालतेपण विधेयपण बसयना. आतां कितें जाता? आजाप घडलेले उपरांत तक्षण ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही स्पोक प्लेनली. आनी उपरांत कितें जालें? जेजून म्हळें कोणाकच सांगनाये म्हूण, पूण जितलें ताणें सांगनाये म्हळें तितलें चड ती गजयत गेली. ती गजयत गेली. भोव न्हय पडिनो, केन्ना जेजू आमकां आपडटा पळया, आमी वगेच रावंक जायना. जर आमी वगेच आसांव जाल्यार आमी तें देवाचें स्पर्श अनुभव करूंक ना म्हूण अर्थ. हें सत. केन्ना आमकां लॉटरी उठरली त्या वेळार आमी वगेत रावता वय, रावना न्ही. संतोष दडतो जावचो केदळा तो वांटून घेतिल्ल्या वेळार वय. तशेंच जर हांव देवा विशयेन उलयना, जेजू विशयेन उलयना जाल्यार जेजून आपडलेलें म्हाका येदोळी अनुभव जावंक ना. म्हळ्यार हांव दुसऱ्या संगतींनी बिजी आसा, तितलेंच. ताचो ताळो म्हाका आयकना, ताचो स्पर्श म्हाका अनुभव जायना, कित्याक हांव दुसऱ्या स्पर्शांनी, दुसऱ्या आवाजांनी, दुसऱ्या कामांनी मग्न आसा. धर्मदूतांची कृत्यां ॲक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल सांगता, वी कॅनॉट बट स्पीक ऑफ वॉट वी हॅव सीन. जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत, पेंतेकोस्त देवन आयिल्ल्या उपरांत कितें करतात? शीस हेणे तेणें वचून जेजू विशयेंत परगट करतात. तुमी तोंड धांपून रावचे, तुमी जेजू विशयेन उलोवंकूच नजो म्हणून तांकां ताकीद दिल्ली, जैलांत घाल्ले, तांकां मारल्लें, सकड केल्लें. पूण ते म्हणटात जें कितें आमी पळयलां, जें कितें आमी आयकलां हाचे विशयेंत आमकां सांगनासतना, उलयनासतना वगेच बसोंक जायना. पोप फ्रांसीस आमचो आदलो पाप साहेब इव्हेंजेलियम गावदियम ह्या एका दस्तावेजान म्हणटा, एव्हरी बॅप्टायज्ड पर्सन इज ए मिशनरी. आमी हर एकले पवित्र स्नान घेतलेले ऑटोमॅटीक जावन आमी मिशनरी जाता. पूण आज दुरदृष्टवशात जायते कॅथोलीक म्यूट जाल्यात. आमी आमचे फोन कितें करता, इगर्जे भितर वेतना वा थोड्या खंयच्याय कार्यक्रमांत भाग घेतना कितें करता, म्यूट करता, सायलेंट मोडार दवरता.
एरोप्लेन मोडार दवरता. तशें जाल्यार जायत्या क्रिस्तांवांची गत. तांकां जेजू विशयी उलोवंक नाका, तांच्या भावार्था विशयी परगट सांगूंक नाका, पातक करेक्ट करूंक नाका, साक्ष दिवंक नाका. देवाच्या किसड तांकां बे लोकांचें. लोक कितें म्हणत? फाल्यां म्हजे बिझनस उणें जायत जाल्यार, जर हांव इंस्टाग्रामार देवा विशयी बायबला विशयी उलयता जाल्यार फाल्यां म्हाका अनफॉलो करतीत जाल्यार, म्हाका फाल्यां बिझनसाक आपयनात जाल्यार. देवाच्या किसड लोकांचे बे. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हजे विशयी लजेता वा हेरां मुखार हांव तासो म्हूण वळखूंक तयार नात, तांकांय हांव सर्गीच्या बापा मुखार वळखोंचो ना. म्हाका ताची वळखूच ना म्हूण हांव सांगतलो. कशें जायत म्हाका भोवन आनी भयणीनो, तुमी तुमच्या क्लोज संबंधिकाच्या घरा वा क्लोज फ्रेंडाच्या घरा गेल्ल्या वेळार तुमी बडयतात, कॉल बॅल करतात, पूण तो बागेल उक्तें करून, कोण सायबा तूं, म्हाका तुजी वळखूच ना म्हूण सांगत जाल्यार कशें जायत? जस्ट इमॅजीन कर पळया. भोवन आनी भयणीनो, जायतीं जाणां आज आमी देवाच्या उतराक मोने आसाव. भावार्था खातीर, सता खातीर आमी मोने आसाव. आमकां उलोवंक नाका, सत उलोवंक नाका. पातकाक आमी दोळे धांपल्यात आनी मोगांत आमी कोल्ड जाल्या. आमचे थंय उर्बा ना, आमचे थंय आसक्त ना. आमी आज बारी सहिष्णुतेन भरल्या. वी टॉलरेट. काले आमी सोसून व्हरता, काले मेजेस्ट करता. अनैतिकता, भ्रश्टाचार, अन्याय, एबॉर्शन, ड्रग्स, अविश्वासपण, आनी आमी वगेत रावता. हात बांदून सोबाई पळयते आसो. हाका म्हणटात आत्मीक मोनेपण, आत्मीक कुर्डेपण. इगर्ज आमकां शिकयता, सायलेन्स इन द फेस ऑफ इनजस्टीस इज सिन. केदळा अन्याय जाता, अनाचार जाता, भ्रश्टाचार जाता, आनी तेदना तूं हात बांदून सोबाई पळयताय, तेदना तूं वगेच रावताय. तें जावन आसा एक पातक. कॉपरेशन इन इवल. वायट वाडचे थंय, अनाचार सोडोवचे थंय हांव सायलेंट जावन, इनडायरेक्ट जावन म्हजो सपोर्ट दिता. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू आमकां गूण करूंक आशेता. आजापा तो घडलेली मात्र न्ही, आजापा अजून घडूंक साध्य आसा. कशें घडतात? कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर, युकरिस्टा मुखांतर, मागणे मुखांतर, आराधना मुखांतर, बायबलाच्या वाचपा आनी नियाळा मुखांतर. केवळ न्यूजपेपर बरी वाचल्यार जायना, बदलाक वाचून नियाळ करून आमच्या जिविताक तें एप्लाय केल्ल्या वेळार. प्रवादी इजाया म्हणटा, देन द इयर्स ऑफ द डेफ शॅल बी ओपन्ड. तेदना मात्र मोन्यांची काळजां उक्तीं जातेलीं. वय हो प्रवाद जेजू थंय संपूर्ण जालो. आनी आमी जेजू थंय येता जाल्यार आमचे थंय हो प्रवाद नीज जाता. भोवन आनी भयणीनो, जेजू कशें तीर आनी सिदोन वेचे वाटेर पाशार जालो, तशेंच आजुनूय तो पाशार जाते आसा. आनी तो आमचें मोनेपण पळयता, तो आमचें सायलेन्स पळयता, तो आमचे गायी पळयता. आनी ताकाय सांगूंक जाय, एफाता. तुजें काळीज उक्तें जावं दी, तुजें अंतस्करण उक्तें जावं दी, तुजें जिवीत उक्तें जावं दी, जावं दी. आनी आमकांय संपूर्ण भलायकी सुटका मेळोवन दी. भोवन आनी भयणीनो, पळया कितल्या अपुरबायेचें कीर्तन आज आमच्या नियाळाक आसा. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव, म्हजो ताळो आयक म्हणटा देव. आमी मोनेपणा विशयंत, वगेपणा विशयंत येदोळूच नियाळ केलो. आनी हांगासर देव आमकां परत्यान आपयता आसा, तुजें काळीज उक्तें कर, तुजें खाण उक्तें कर. कित्याक उलयते आसा तो हांव न्हय, बदलाक सर्वेस्पोर. सर्वेस्पोर. तर आतां हें कीर्तन आमी मागया. मागचें मात्र न्हय, बदलाक आमचें काळीज मोन उक्तें करन आमी मागया. श्लोक. हांव सर्वेस्पोर तुजो एकलोच देव, म्हजो ताळो आयक. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजो ताळो आयक. पोरको देव तुमचें मोदें आसचो न्हय,
बायल्या खंयच्याय देवाक तुमी मान बागोवचो न्ही. इजिप्त देशांतले तुका भायर काडलेलो सर्वेस्पोर म्हणटात तो देव हांवूच. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजो ताळो आयक. पूण म्हजे परजेन म्हज्या उतरांची पर्वा केली ना. इस्रायल म्हाका विदेय जालो ना. देखून तांची हट्टी काळजां पळोवन आपणाक जाय तशें तांणी करचें म्हूण हांवें तांकां तांचे सुकुशेक सोडून सोडली. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजो ताळो आयक. म्हजे परजेन म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार इस्रायलान हांवें दाखयिल्ली वाट धरलेली जाल्यार कितलें बरें आसलें. चलिसायेन तांच्या दुस्मानाक हांव पाडाव करतो. तांच्या वैरी विरोध म्हजो हात उबारतो. हांव सर्वेस्पर तुजो एकलोच देव, म्हजो ताळो आयक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, उडास दवरा. येवच्या सोनवारातावन ह्या सोनवारातावन येवच्या शुक्रारा म्हणसर करेजमाचो काळ आमी बुधवारा दीस सुरू करता. येवच्या बुधवारा. सो त्या शुक्रारा म्हणसर हांव नियाळ धाडचो ना. म्हळ्यार एक हप्तो इंग्लिशान जावं दी कोंकणीन जावं दी नियाळ येवचो ना. तें तुमी मोतीन दवरचें. ताचे उपरांत हांव नियाळ धाडूंक प्रयत्न करता. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर सिल्टन नोरोन्ना, फादर जेरोम मस्क्रेनस, फादर मौरिस डिसूसा, सिस्टर जेसिंता, सिस्टर मेरी कॅथरीन ही सकड खर्मिलीत. तशेंच आकिन क्रास्ता खद्री मंगळूर तावन, बबिता सल्डाना बसवेश्वर नगर बेंगलोर तावन जल्मदिवस आचरण करतात. हॅपी बर्थडे. देवाचो आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदीन लुईस सिक्वेरा पेर्ने बन्नूर तावन देवदीन जाले हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. ह्याच एप्रिलांत 13 तारखेतावन 25 तारखे म्हणसर इस्रायल, जॉर्डन, पॅलेस्तीन आनी इजिप्त ह्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पयणासा केला. केवळ थोडे सिटी मात्र उरल्यात. तुमची नांवां बेगीनच आमचे संगे दाखल करची. ह्या पयणार आमी खर्मिलीत याजक तुमकां सांगात दितले. सदां मीस आसतलें. दोनपरांचें जेवण, सांजेचें जेवण, सकाळींचें ब्रेकफास्ट आसतलें. आनी 1,79,000 पयशे लागतात. ते पयशे सकड कर साठापता. कोडयाळ तावन भायर सरोन कोडयाळ येवचें म्हणसर हातून कर साठापता. तुमकां दुसरो खंयचोच खर्च आसतना. त्या देखून बेगीन तुमचीं नांवां आमचे संगे दाखल करा. म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.